ह्या गर्मेन भोंवपाक गेल्ली तेन्ना आमी ट्राय केले छोले कुलचे बिरयानी तंदुरी फ्रॉम दिल्ली. बट घरा येतकीच एज युजल घरांतल्यांची मागणी तांकां खावपाक जाय चिकन चिली. हॅलो फुडीज, खूब खूब दिसांनी सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. चिकन चिली करपा खातीर आमकां जाय चिकन, हरव्यो मिरसांग्यो, उबो चिरिल्लो कांदो, उबे चिरिल्ले टोमाट, उबी चिरिल्ली डब्बू मिरची, थोडी कोथमीर, 2 चमची ताजी सय, ती आमी तव्याचेर मातशी भाजून घेतिल्ली आसा आनी बरोबरीत वाटिल्ली आसा. आलें, लसूण, ताजी कोथमीर, हरव्यो मिरसांग्यो हाची पेस्ट, रेड चिली पावडर, टोमॅटो केचप, तेल, गोवन गरम मसाला, एव्हरेस्ट चिकन मसाला, थोडीशी साखर, मीठ, सोया सॉस आनी हळद. चिकन आमी घेतली, तातूंत भितर घालतली थोडेशें मीठ, हळद आनी तांबड्या मिरसांगेचो पिठो आनी हें आमी बरें मिक्स करून घेतली. हें मिक्स करून जातकच आमी तातूंत एड करतली आमची ग्रीन पेस्ट. चार चमचे ग्रीन पेस्ट मिक्स करतकच बरें ताका आमी अशें लावून घेतलें आनी मॅरिनेट करपा खातीर अर्दवर सोडून दितली. एका कायलेन थोडें तेल घालपाचें. तेल गरम जातकच आमी उबो चिरिल्लो कांदो घालतली आनी कांदो जो आसा तो बरो परतून घेतली. कांदो मातसो मोव जातकच आमी तातूंत भितर घालतली टमाट. कांदो आनी टमाट परतून जातकच तातूंत भितर आमी घालतली उबी चिरिल्ली डब्बू मिरची. मागीर थोडीशी हळद, थोडो तांबडो मिरसांगेचो पिठो, गोवन गरम मसाला, एव्हरेस्ट चिकन मसाला, उबी चिरिल्ल्यो मिरसांग्यो, आमची ग्रीन पेस्ट आनी हें बरें परतून घेवपाचें. सगळें घालतकच एज युजल मिक्स मिक्स मिक्स. आतां आमी एड करतली मॅरिनेटेड चिकन आनी बरें मिक्स करून जातकच आमी 5 मिनटां खातीर हें चिकन धांपून दवरतली. पांच मिनटांनी मातशें चिकन चॅक करपाचें आनी परत 10 मिनटां खातीर शिजोवपा खातीर सोडपाचें. धा मिनटांनी आमी भितर एड करतली टोमॅटो केचप, सोया सॉस, ही जी आमी पेस्ट केल्ली नाल्लाची ती आनी 1 चमचो साखर आनी आमचो फेवरेट पार्ट मिक्स मिक्स मिक्स. बरें मिक्स करून जातकच आमी हें आनीक 5 मिनटां खातीर चिकन शिजोवपाक दवरतली. आमचें चिकन रेडी जाल्लें आसा. आमी तातूंत एड करतली कोथमीर आनी बऱ्या भशेन दवळून घेतली. गॅस बंद करतली आनी सर्विंग बोलान हें चिकन काडून घेतली. आतां तुमकां समजलाच आसतलें आमी भोंवपाक गेल्लीं तेन्ना बरे बरे छोले कुलचे तंदुरी बिरयानी फ्रॉम दिल्ली ट्राय करून सुद्दां ती चिकन चिली कित्याक खायन दिसली ती. ह्या थंड पावसान हो गरम गरम घमघमीत वास, मजा आयली. एन्जॉय. कोंकणी किचन के तरफ से आप सबको देव बरें करूं.